सगल्यांक देव बरी सांज आवडटा आनी माय मोगाचो येवकार. आयज 8वो दीस आमी सायबीण मांयच्या जल्माच्या दिसाचे परबेक ओत्मीक तयारी सुरू केल्यार. कुमसाराक पाद्री वेनरेशन हॉलांत आसतले सकाळीं 8 ती 10 आनी सांजे 5 ती 7. फर्स्ट एड पॅरिश ऑफिसांत मेळटले. तुमची दाणां वो डोनेशन स्टॉल वेनरेशन हॉलांत दियात. कसले तरेचो आदार वो सेवाची गरज आसली जाल्यार तुमी आमच्या आशरांचें मार्गदर्शन घेयात. उपकार करून तुमचे मोबायल सायलेंट मोड वो स्विच ऑफ करात. तुमच्यो वस्तू पर्सनल बिलॉंगिंग्स सांबाळात आनी बेंचार सोडूं नाकात. वोदीक करून जेजूक शेवूंक वो कोमयांक वेतात तेन्ना. उपकार मागता ह्या नोवेनाच्या दिसांनी आल्ताराशी दिमेर वचूं नाकात. फाल्यां 7 सप्टेंबर आयतार वेलिंगकनी सायबीण मांयचें दोबाजीक पुरसांव आसतलें सांजे 5 वरां. पोतून सांगता फाल्यां 5 वाजता सायबीण मांयचें दोबाजीक पुरसांव. जीं कोण पुरसांवांत वांटो घेवंक सोदतात तांणी भायर फिरगोजेच्या आर्का लागीं जमो जावचें. फाल्यां नमस्काराचो वस्त्राचो टायमींग आसतलो. उक्तें आसतलें सकाळीं 5 वाजता ते दनपारां 2 वाजता 12 वाजता पर्यंत आनी मागीर पुरसांव सोंपतोच. पोतून सांगता फाल्यां नमस्काराचो वस्रो उक्तो आसतलो सकाळीं 5 ती 12 वाजता आनी मागीर पुरसांव सोंपतोच. चोत्राय दोरात फाल्यां पुरसांवा कारण कोंकानी मीस सकाळीं 11 वाजता आसतलें. पोतून सांगता फाल्यां कोंकानी मीस एकूच आसतलें सकाळीं 11 वाजता. आमचे आयचे मीस भेटयता फादर क्लिफे फेर्नांडीस. Father Cliffy Fernandez is a young priest ordained just 4 years ago in May 2021. He served as an assistant at St. Joseph's Church, Vikhroli for 4 years and now serves as an assistant to Our Lady of Egypt Church, Kalina. भोक्तीपणान सायबिणींचे नोवेनांत आनी परबेंत वांटो घेवंक आमी तयार जावया.
आयज आमचो विशय जावन आसा फामिलींत मोग. आमचे सुरवातेचें गायन A26 सोगलीं आमी एकठांय जावया पेज 13. A26 पेज 13. Sogli ami ektai zaujia, sogli ami lagi soria, dunia deva wakanuya, anodam so takazoya, karona tu korop dunia, jivita tu पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सौम्य देवाची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमी समोरमताव नवीनाचो 8वो दीस आणि आयजचे विशय जावन आसा कुटुंबामध्ये मोग. आमी जेन्ना एक कुटुंब जावंक आमी इगर्जीक येता आनी मागणे करता आनी आमचे मीस भेटयता तेन्ना आमी विश्वास दवरता की आमकां देवान एक आपोवणूय दिले. एक कुटुंब जावन आमी येता आनी देवाचे आशिर्वाद आमकां मेळटा. तशेंच आमचे कुटुंबा भितर आमी एकामेकां खातीर आमी मागणी करता, एकामेकां सांगाता आमी रावता आनी केन्ना न्हू एकामेकां सांगाता रावंक आमचे मदें झगडी जाता आनी एकामेकांक बोगसून आमकां खूब त्रास जाता. तेन्ना आमी विश्वास दवरता की जशें आमकां जेजू स्विकार करता, आमचे पातकां बक्षिता, तशें आमी पण एकामेकांक स्विकार करूंक जाय आनी तांचे पातकां बोगसूंक जाय. तर ह्या मिसा भेटयतना आमी सगळ्यांचे कुटुंबा पासत आमी देवाचे आशिर्वाद आनी आदार मागुया. म्हज्या भावा भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावट पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. सांगता म्हणुया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुण्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडार उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत दान सांगपार मरियेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासण्याच्या जिविताक पावो. आमेन.
सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमी तुजी भुरगीं आमच्या पातकांचे बोगसणे मागता. आमच्या करण्यांनी तुका मानूंक आमकां तांक नांव दिवंक देखून तुज्या पुता आमच्या सोम्याचे आवयचे विणवणेन आमकां सोडवण मेळू. आमच्या सोम्य तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. पागेवन पावलून कोरिंथकारांक बरयलेल्या चिटी वेले वाचप. भावा भयण्यानो, तुमचे वायट चिंतना आनी खोटें कर्तुबांक लागून एका वेळार देवा सोरशिली तुमी पयस आसल्यात, ताच्या दुस्माना आसल्यात. पूण आतां देवान तुमकां आपल्या पुताच्या मरणा वरवीं आनी ताच्या विनाशी कुडीन परतून आपले वेंगेन घेतल्यात आनी आपल्या पर्यंत तुमकां पवित्र निश्कलंक आनी निरपराधीक केल्यात. आतां तुमी भावातान थीर आनी गोट रावात. शुभ वर्तमान आयकून तुमकां मेळ्ळ्या त्या बरवशांतली तुमी कडसरून नाकात. हे शुभ वर्तमान सगळ्या मनशांक परगट जाला आनी हांव पावलू ताचो सेवक. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब, देव तोरी म्हज्या आदाराक येता. सगळीं म्हणया, देव तोरी म्हज्या आदाराक येता. तुज्या नांवाच्या पदवेन म्हाका निवार देवा. तुज्या बोळान म्हाका नीत करून दी. म्हज्या मागणें आयक देवा. म्हज्या तोंडांतलीं उतरां कानान घे. आमचो जबाब, देव तोरी म्हज्या आदाराक येता. देव तोरी म्हज्या आदाराक येता. परमेश्वर म्हजो जीव सांबाळटा. खुशे मनान तुका यादना वमतलो. तूं बोव कुंवळो म्हूण तुका वाकांतलो. आमचो जबाब, देव तोरी म्हज्या आदाराक येता. सगळीं उबी रावया. सोमी म्हणटा, वायट सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना भोगोर म्हज्या वरवीं. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. लुका पोरमाने जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. एका सोनवारा दिसा जेजू शेतांतल्यान वेता आसतना ताचे शीस कोणश्यो तोडून आनी त्यो ताळतार मोडून खाताले. कांय फरिज्यांनी तांकां म्हणले, संवसाराचे करू नजो ते काम तुमी कित्याक करतात? आनी जेजून जाप दिवन तांकां सांगले, दाविदाक आनी ताच्या सांगाता आसुल्यांक भूक लागली तेन्ना ताणें कितें केलें तें तुमी वाचूंक ना? तो देवाच्या घरांत गेलो
आनी ताका आनी ताच्या बरोबरांच्याक खावंक सत्य नसली पूण फकत याज्ञिकांनी खावन येताले ते देवाक भेटयलेले उंडे तांणी खेले हे तुमी वाचूंक ना. आनी तांणी ताका मोडले तर मनशाचो पूत संवसाराचोय धनी. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे मोगाच्या भयणी भावानो, हांव ल्हान आसतना आमचे कुटुंबा भितर आमी रुल्स दवरताले आनी हे रुल्स आसा केन्ना आमी सकाळीं उठूंक तेच करूंक जाय, तयार होवंक जाय आनी इस्कॉलाक वचूंक जाय. आनी मागीर इस्कॉलांत हांव घरा आयले उपरांत पयलीं होमवर्क करूंक जाय. होमवर्क केले उपरांत 1-2 तास खेळूंक आमकां मेळटा आनी 7चे पयले घरा येवंक आमकां तेच आनी मागणी करूंक जाय. आनी हे सिंपल रुल्स म्हजे व्हडलो भाव आनी म्हाका म्हजे आवय आनी बापोयंक सांगले. आतां केन्ना केन्ना कितें जाता, म्हाका म्हजे भावांक भायर वेताना उशीर जातले, लेट जातले आनी येताना आनीक उशीर जातले. तर ताणें म्हाका म्हणलें की तूं आवयक सांग हांव भितर आसा, हांव न्हिदता. आनी तांणी येवंक पळयलें तूं सांग तूं डिस्टर्ब करिनाका, कितें तुमकां जाय तें म्हाका सांग, हांव ताका सांगता. आनी मागीर हांव फाटल्याच्या दारा भितर सरता आनी हांव लिपून बसता. तर ही आमची एक सिक्रेट आसली की केन्ना पूण न्हू आमकां लेट जाता तर आमी एकमेकांचे आमी हेल्प करताले. तर एक दीस म्हज्या भावान हांव ताका विचारलें की हांव तुजी हेल्प करता न्हू, पण म्हाका कितें फायदो, म्हाका पण कितें फायदो जायना, एवरी टायम हांव तशें करता. तर ताणें म्हाका विचारलें तुका कितें जाय, जाल्यार म्हाका पयशे दी, कित्याक की पयशे कलेक्ट करूंक हांव म्हजे लागीं एक टेप रेकॉर्डर हांव घेतलें. तर 10 रुपये 15 रुपये अशें दिवंक सुरू केलें. एक दीस कितें जालें न्हू, हांवें सांगलें की आतां आयज उशीर येतलो, लेट येतलो आनी तूं दार उक्तें दवर आनी मागीर हांव येवन लिपयता. ताणें म्हाका सांगलें की वय तूं कर, हांव रेडी रावता. आनी हांव आयलो आनी दार बंद आसलें. आनी हांव चिंतलो खंय गेलो म्हजो भाव, आतां आवय येतली आनी म्हाका पनीश करतले. आनी हांव रावलो, हांव नॉक करूंक रावलो, ताका हाक मारून रावलो. तेन्ना पूण कितें म्हाका खबर ना खंय गेलो तो. मागीर दार उगडलें आनी म्हाका बरें लागलें की आतां भाव आसतालो दारा मागीर. दार उगडून पळयलें ते म्हज्या आवय सामकार उबें आसा. ताणें म्हाका म्हणलें खंय आसलो तूं, आनी हांव म्हणलें की भावान म्हाका कितें काम करूंक भायर दर, भाव तुजे भितर आसा, केन्ना तुवें तुजें काम दिलें. तर हांव सांगलें सॉरी मम्मी, फर्स्ट टायम इन लायफ तशें जालें, म्हाका माफ कर. ना तुका पनिशमेंट जाय, कित्याक न्हू पनिशमेंट जाले उपरांत न्हू तुका तो उगडास तूं दवरतलें की म्हाका ना हे सगळें करूंक जायना. आनी तर हांव रेडी जालो मार खावंक. हांव दिमी घालून हांव मागीर सांग यू हिट हाव मच यू वॉन्ट टू हिट. आनी हांव रावलो आनी मागीर ना म्हाका आयकून येयलें की कोणी मार खाता म्हूण, पण म्हाका मार लागीना. आनी म्हजे मुखारूच म्हजे आवय उबे आसा आनी हांव वयर पडयलें ना, म्हाजो भाव आसा तो म्हजे वयर आयसो उबो आसा. आनी जे सगळे बिटिंग्स वॉट माय मम्मी वॉज अबाउट टू गीव मी ताका मेळ्ळे. ताका पळोवंक ना त्या दीस म्हाका विश्वास भरोसा जालें की म्हजो भाव न्हू जेजू क्रिस्त आसा. कित्याक जे सगळे बिटिंग्स हांवें डिजर्व केले ते तेणी घेतले आनी ताका लागून तेच्या वयर विश्वास म्हजे वाडले आनी तेचे खातीर मोग म्हजें वाडलें. आनी तेन्ना न्हू म्हाका कळ्ळें की आमच्या कुटुंबां भितर ना जेन्ना आमी पळयता की एक दुसऱ्यां खातीर सॅक्रिफायस दिवंक ना आमी तयार आसा, तेन्ना आमकां एक कुटुंबा भितर रावंक आमकां एक फिलींग जाता की आमकां रावंक जाय. आमी एक गिफ्ट आसा एकामेका लागून. केन्ना केन्ना डिसिप्लीन करूंक आमचे आवय बापूय आमकां बॉम्ब मारता, आमकां मारता, आमकां पनिशमेंट दिता, पण ते आमचे भलायकी खातीर. आमी वी शूड बी गूड कॅथलिक्स, गूड पीपल, ताका लागून ते तशें करता. आयज पळोवंक गेले आयज तशें करूंक जायना. इस्कॉलांक पूण कोणी टिचरने कितें मारले तर डायरेक्ट केस करतले. आनी घरा भितर पूण आमी कितें केलें न्हू तर ते म्हणटले की वी आर नॉट गूड पेरंट्स. आमचे घरा भितर आमचे आवय बापाय खूब मारता आमकां, तांकां मोग ना आमचे. आनी ताका लागून ना आयज आमी म्हणटा की ते आमच्या हातांतून आमची भुरगीं भायर सरता.
पूण म्हाका विश्वास आसा की जर आमचे कुटुंबांत मोग आसा न्हू तर मार खाले उपरांत पूण ना आमकां दिसता तें मोग आमकां कळून येता. कित्याक न्हू आयज ते मारता पण फाल्यां न्हू आमकां कितें कोणी केलें न्हू ते पयलीं येतले आमचे सांगकार उबे रावन. आमी फुटबॉल खेळटना भायर गेले आनी आमकां लागले आनी आमी घरा आयले तर आमकां विचारतले कितें जालें तुका. हांवें सांगलें न्हू बी केअरफूल वायल प्लेईंग, वेअर युअर shin pads while playing, see that you don't run and fall. तरी पूण घरा गेले उपरांत डेटॉल लायता, हल्दी लायता आनी पळयता की हांवें बरें जाता. तें मोग आसा. आनी तशेंच मोग न्हू आमकां केन्ना केन्ना आमचे इश्टांक आमकां पळोवंक मेळटा. कित्याक आमकां खबर ना की फाल्यां आमी जिवीत रावतले की मरतले. पण आयज आमी आसा न्हू आमकां हे भरोसा आसा की आयचे दीस पूण न्हू आमी वॅल्यूड आसा. आमी फाल्यां म्हाका कितें जालें तर लोक म्हाका मिस करतले. आयज म्हजे सांगात कितें बरें जालें तर लोक म्हजे सांगात येवंक सेलिब्रेट करतले. एक आयडेंटिटी आसा म्हजे की आय बिलोंग टू अ फॅमिली. तशेंच आमी इगर्जीक येता आनी सांगाता मेळूंक आमी मागणी करता, आमी मीस भेटयता. एक आयडेंटिटी आसा आमी क्रिस्तांव मनीस आहो म्हूण. ताका लागून ही आयडेंटिटी आमकां देवा लागीं घेवंक येता आनी देव जशें आमकां स्विकारता एकामेकांक स्विकारूंक आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा. तर आयचे दीस ह्या इगर्जीक येवचे पयलीं न्हू हांव इर्ला पॅरिशांक गेलो, विले पार्ले पॅरिशांक गेलो आनी थिंगा म्हाका फादर सांतान आनी फादर मॅन्युअल मेळ्ळे आनी हांवें तांकां सांगलें की हांव पयले फावटी वयता इर्ला पॅरिशांक आनी कोंकणी मीस पूण पयले फावटी हांव भेटयता. तुमी म्हाका म्हणा की तशें तुमी जेन्ना मीस भेटयता कशें तुमचे एक्सपिरियन्स आसा. तर फादर मॅन्युअल म्हणलें की खूब एकदम कितें म्हणटा ताका व्हेरी लवींग पीपल आसा. तुमी ते इगर्जीक पावले उपरांत तुमकां कळटलें की तुमकां लोकांचे मोग ना तेंच्या तोंडान दिसून येता. ते स्मायल करतले, ते जोक्सवर हांसतले, ते बिटवीन दे वील शेक देअर हेड्स. तांकां पळोवंक तुमकां कळटा की एटलिस्ट हांव जें म्हणटा तांकां कळटा. आतां तुमकां पळोवंक ना म्हाका दिसता की वॉट फादर मॅन्युअल सेड इज करेक्ट. मागीर फादर सांतान म्हणलें की हांव रेग्युलरली वेता, म्हाका पळोवंक ते थकले. तूं फर्स्ट टायम वेता न्हू खूब एक्सपेक्टेशन्स तेंच्या मनांत आसतले. पयलीं ते पळयतले की कोण हांवें लांब प्रिस्ट, लांब केस, फर्स्ट टायम हांवें पळयले अशें प्रिस्ट. पाद्रीपणा मदें तशें अशें हेअरस्टायल दवरूंक जाता की ना तशें आमी विचारता. ते पाद्री कितें म्हणटा ते मागीर ते आयकता, पयलीं कशें दिसता ना ते पळयता आनी तेचे वयरूच आमी जजींग सुरू करता. हे एकदम कॅज्युअल प्रिस्ट आसतलो. आयची जनरेशनूच तशें आसा. सगळे हेअरस्टायल, लॉंग हायट आनी ड्रेसीस तेंचे आतां एक ट्रेंड जाले. आनी हांव म्हणटा न्हू आतां इंट्रोडक्शन तेणें म्हणलें की हे प्रिस्टाचे ऑर्डिनेशन 2021 कोवीड टायमान जालें. हांव सगळे कोवीड ब्रीड. कित्याक कोवीड आसतना सगळे बार्बर सुट्टी वयर गेले. ताका लागून केस कातरून हांव विसरलें टील टुडे. कोवीड जावन 1-2 वर्सां जालीं तरी पूण आयज हांव म्हजे केस लांब धरता. आनी लोक विचारता म्हाका फादर आतां तुमकां पयशे जाय आमी पयशे दिता, वच आनी तुजे केस कातरून घे. आनी हांव ताका म्हणटालें की म्हाजी आवय न्हू ल्हान आसतना म्हाका म्हणटाली की आमकां हें ना, म्हजे धूव ना, फकत 2 भुरगो आसा, तर म्हाका ना हे तुजे केस कोम करूंक कोणी जाय. तर टील शी वॉज अलायव शी यूज टू कोम माय हेअर. आनी जे सगळे हेअरस्टायल्स न्हू आमी फॉर गर्ल्स वी ट्राय ते सगळे तेणें ट्राय केले आनी सगळे पळोवन तेंची सेट म्हजे टायम आयले आतां म्हज्या स्वर्ग राज्यांत वचूंक जाय. आनी आयज वयर सावन ती पळयता म्हाका आनी सांगता की तशेंच तुजें हेअर दवर. तुजें हेअर पळोवंक म्हाका आयज पण आसा खुशी जाता की तो एक भुरगो आसा तरी पण तेंच्या वयर पळोवंक म्हाका दिसता ती म्हजे धूव आसा म्हूण. आईचे उगडास जेन्ना म्हाका येता न्हू म्हाका दिसता की जेन्ना आवय आमचे सांगात आसता न्हू ते मोगान आमकां पाळटा आनी ट्राय करता की आमकां प्रोटेक्ट करूंक की भायर वचून ना लोक कितें तरी करतले, लोक कितें तरी म्हणटले आनी हे देवासान पयस वेतले. प्रोटेक्ट करूंक ते ट्राय करता. पण हांवें एक दीस आवयक म्हणलें न्हू हांव पाद्री जाली उपरांत न्हू म्हजें एकलोपणाचें जिवीत आसा.
हांव दुसरे पॅरिशान आसतलो, देन हाव यू वील प्रोटेक्ट. ताणें म्हणलें म्हजें एक डायरेक्ट कनेक्शन आसा देवा लागीं. कित्याक न्हू, जेन्ना हांवें देवाक सांगलें न्हू की हांव म्हजे पुताक अर्पण करता, ऑफर करता, भेटयता, तेन्ना देवाक म्हाका म्हणलें की तुका हांव डायरेक्ट टॅलिफोन लायन दिता. कितें पण तुका जाय न्हू डायरेक्ट डायल कर आनी हांव आयकतलें आनी तुजे प्रेयर्स फुलफील जातले. पूण ते डायल केले उपरांत न्हू पयलीं तुजे पुतान सांग की हे सगळे मागण्या खातीर तूं माग. आनी एवरी टायम न्हू कितें पूण म्हजे आवयचे प्रॉब्लेम आसले न्हू, घरा भितर झगडी जाता, तेन्ना म्हाका म्हणलें आई झगडी जाता तुजे बापूय खातीर लागीं आनी म्हजे बापूय पासत आनी म्हजे पासत मांग. कोणी स्टुडंट्स आसले आवयची, ताका एग्जामान डिफिकल्ट जाता, तेंचे पासत माग. कोणी दुसरे की काजार जाले उपरांत तांकां टेंशन जाता, तेंचे काजार बरे भाशेन रावंक जाय, ताका पासत माग. कोणी शीक आसा, पिडेवंट आसा, तांकां हिलींग मेळूंक जाय, तेच्या पासत माग. आनी हांव विचारता, हांव म्हणटा आवयक ओके आय वील प्रे विचारता. मागीर ना 2-3 दिसां मागीर आवय फोन करून म्हणटा थँक्यू फॉर युअर प्रेयर्स. ते बरें जाले, ते झगडी संपले. थँक्यू फॉर युअर प्रेयर्स. आतां म्हजे स्टुडंट्स बरे भाशेन तांकां स्टडी करून जाता. आनी हांव म्हणलें आवयक की आय फॉगॉट टू प्रे. हांव केन्ना पूण हांव प्रे करिना. हांव फकत प्रेयर करतना म्हणटा देवाक आवयक खूब प्रेयर्स आसा, मागणें आसा, तूं तें ऐक. आनी मम्मीन म्हाका म्हणलें तशें म्हणलें जाल्यार न्हू जाता, कित्याक म्हजें डायरेक्ट लायन आसा न्हू. तशें न्हू आमच्या सगळ्यांक ना एक डायरेक्ट लायन आसा. ते डायरेक्ट लायन केन्ना आमकां कळटा जेन्ना आमी इगर्जीक येता. इगर्जीक येताना न्हू आमी तयार फकत न्हेसून येयना. आमचे जे ब्रोकननेस आसा, आमचे प्रॉब्लेम्स आसा, तेकून सांगत आमी घेवन येता. ते आमकां दिसूंक येयना, ते आमचे काळजान भितर आसा. पण जेन्ना आमी हिंगा येता न्हू आमी ते सगळे देवाक भेटयता. देवाक सांगता की म्हाका खबर आहा की म्हजे मदें न्हू तशें तुजे सारके जिवंक म्हाका जायना. तूं आसा, म्हजे भितर आसा, तरी पूण न्हू आय एम नॉट परफेक्ट. आय हॅव माय प्रॉब्लेम्स, माय शॉर्ट कमिंग्स, माय डिफिकल्टीज. पण म्हाका तुजी गरज आसा. आनी जेन्ना हांव म्हणटा ना की हांव पातकी मनीस आसा आनी म्हजे पातकां बोगसून हांव मागता, ते मागितले उपरांत तूं म्हाका वर्दी करता. तुका तुजे कूड स्विकारून, तुजे शब्द ऐकूंक आनी तुजे मजे सांगत घेवंक वचूंक. आनी मागीर वेताना न्हू परतून वेताना म्हाका भरोसा आसा की तूं म्हजे सांगाता आसा. तशेंच ते डायरेक्ट लायन आमकां जेजून दिले. कित्याक जेजू सांगता पूण तिची आवय आसली. तिची आवयन सांगता खूब कितें जालें, तरी पूण तिच्या आवयने सगळे शी ट्रेजर्ड एवरी एक्सपिरियन्स. तिजे सांगता रावली, ल्हान आसतना पूण आनी क्रुसा वयर आसतना पूण. तशेंच आमची आवय आसा. एट एवरी पॉयंट आमकां प्रोटेक्ट करून ती सोदता. आनी प्रोटेक्ट करूंक ना जाल्यार ती आमचे मुखार येता आनी आमकां म्हणटा हांव तुजे सांगता आसा. तर आयज अंकोर मोरये आमकां सगळ्यांक म्हणटा की हांव तुजे सांगता आसा. आनी फकत हांव ना, म्हजे पूत पण तुजे सांगता आसा. तुमचे भितर आसा, तुमचे मदें आसा. आनी ते कळ्ळे उपरांत न्हू तुमी ते एकामेकांक दिवंक जाय, शेअर करूंक जाय. कित्याक आमी सगळे देवाचे कुळाचे एक भाग आसा. वी आर पार्ट ऑफ द बॉडी ऑफ क्रायस्ट. आनी ताका लागून जेन्ना आमचे मदें प्रॉब्लेम जाता तरी पूण ते प्रॉब्लेम सॉल्व करूंक आमी देवा मुखार येता आनी देवाक आमचे प्रॉब्लेम्स भेटयता. तशेंच तुमचे कुटुंबा भितर पूण न्हू तुमचे प्रॉब्लेम्स जाले उपरांत न्हू तुमचे प्रॉब्लेमाक फोकस करूं नाका, देवाक वयर फोकस करा. कित्याक देवाक तुमी पयलेच टायम दिता न्हू ते कडेन सगळे प्रॉब्लेम्स तुमगे सकयल वेतले. आनी मागीर तुमकांच कळटलें की प्रॉब्लेम्सची गरज ना. वाय आर वी फायटींग. सिंपल कितें प्रॉब्लेम जाता. कोणी कितें म्हणलें आमी आमकां वी फील बॅड. कोणी कितें केलें तें पळोवंक आमकां राग येता आनी ते राग आमी आमच्या मनांत भितर आनी काळजां भितर दवरता. जेजू म्हणटा हे सगळें तूं भायर सोडय, म्हजे मोग तुजे काळजां भितर दवर, तुजें आनीक बरें लागतलें. आनी अशें म्हणटा न्हू जितले आमी चड देवाक मोग करता तितले प्रॉब्लेम आमचे वाडटा. आनी जितले प्रॉब्लेम आमचे वाडटा तितले आमकां आनीक देवाची गरज पडटा. ताका लागून हू एवर लव्स मोर रिसिव्स मोर प्रॉब्लेम्स अँड रिसिव्स क्रायस्ट इवन मोर. तर आयज आमच्या सगळ्यां खातीर आनी आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागुया की जशे देव आमचे भितर सरूंक येता तशे आमचे प्रॉब्लेम्स भायर करूंक आमकां आदार मेळुया. आनी हे सगळे प्रॉब्लेम्स देवा मुखार दवरून तांचे सोल्युशन
आनी तांकां फेस करूंक जे आमकां बळ जाय ताका लागून आमी करपा मागुया. बेटोनींग गायन घेवया. C3 आमची सोगलीं गुपीत चिंतना, पेज 29. C3 पेज 29. उबे रावया. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पोदेदार देवा बापाक मानता तसले जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनान आनी मोहिमेन आमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवाक सोबेस्कोर मानून घेवं. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, मनीस जालोल्या तुज्या एकल्याच पुतान अंकवर मरयेंत हांव जल्म घेताना तिचे अंकवरपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरे ते पवित्र केले. आपणे घेतल्ल्या मनशा स्वयंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची बेटवणी तुका मानता तसले जावं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर काळी आनी सर थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती अंकवारी मरयेक आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखणटाव, तुका वंडिताव, तुका किर्ती पोरगोडताव. आपल्या अंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसारांक फांकोयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दोलबार तुजी तर महिमा वाखाणतात. तांचे सांगती आमची ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतां. Sonsa
Usargi tuka zoi zoi, tuka zoi. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक दाळून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कशेन कोश्ट मोरूंक सोसून वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दीन वाचून तो मोडलो, ते आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडले. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दीन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस खेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचे हे रोगत, पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपोणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडूनेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा, जॉन आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवांचो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टा गोटीन मेळ्या समेस्तांक तुजे पडझोडीत मोकामोड पळयोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिये, देवाचे माय सांगती, भाग्यवंत जुजे, तिच्या पती सांगती, भाग्यवंत धर्मदुता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पोदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाय. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणेच शिकयलोले प्रार्थून धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पळून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवानशान अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवत चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक सोम्याची शांती दियात. देवाची शेळी आमची काकूत कोर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कोर.
देवाचे शेरे संसाराचे पाप कापले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती शेळयेच्या जेवणाक आपल्यान ती सुभागी. म्हाका फावना एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. We now begin the distribution of Holy Communion. This has a sacred significance for baptized Catholics. Hence, we request only Catholics to come forward to receive Holy Communion. Devotees of other faith may kindly remain in your place. Gayan Gyoya, D6, Bav Boini Ami Sogli, page 49. D6, page 49. Jesus
भाव भयणी आमी सगळीं सर्वेस्पराची भुरगीं जेजू भाव सोमेस्तांचो ताचो बापा बापूय आमचो कोरात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो केल्याक तुमी करता तितलें खरें सांगता म्हाका पावलें एकूच काण आमचे ओतम्याक एकूच मोग आमच्या काळजांत एकूच जीव आमचे सोवे सोमेस्तांक देवा रोपणें कोरात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो केल्याक तुमी करता तितलें खरें सांगता म्हाका पावलें. चोत्राय फाल्यां सांजे 5 वरांचेर आसतलें सायबीण बायचें दोबाचीक पुरसांव. जी कोण पुरसांवान भाग घेतात तांणी फिरगोर्जेच्या आर्काशी जमो जावचें. फाल्यां कोंकणी मीस सकाळीं 11 आसतलें. एकूच मीस फाल्यां सकाळीं 11. उबी रावया. प्रार्थुया. काकलूत सारा देवा आमी भोव असोक्त भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास करतना तिचे विणवणेन आमचे असतकायेन आमकां बळ दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सौम्या तुज्या पुता जेजूचे नावी. नविनाचे मागणे सोगली सांगाता. ए बो पवित्र आंकवारी तुका मिसून काडली जावच्या जेजूची माय हांव तुजो एक खातो चाकोर ह्या तुज्या ओटकेरीता सोन्याक तुका वागणटाव. हे दुखी सांपड्याचे मोगान माये आनी बुजवणारे तुजे देवस्थान कोत्तेल्यान तुवें पासयली खेरीत मोजोत म्हाका कोर. हे म्हजे गोरचेक तुज्या देवपुत्राचे ओगणीत खातीर आनी ताणें दिल्ले पासावणेर ती पातयेवन मागात आनी तुमी घेतल्यात आनी तशेंच तुज्या मागण्यांचे पदवेदार बळ ओळखून हांव फुडें ल्हानविकायेन तुका प्रार्थाव म्हजे कासत मजत करूंक आनी ह्या नोवेनान मागता ते उपकार म्हाका मेळून घेवंक जोरी जाय देवाची पवित्र खोशी ना तो दुसरे कसलेय उपकार म्हाका ओदी गरजे फायद्याक पडत ते. हे त्या स्वयंभावट्या मोगान संतोषा खातीर जे तुजे पवित्र काळी सोबत बोरले तुजो मोगाळ पोत तुज्या कुशव्यान रिगून आसलो तेन्ना आच्या मनाक हांव तुका भेटयता म्हज्या काळजाचे उल्हास. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेश्वर तुजे थंय आसा अस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू
नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेश्वर तुझे थाय साव स्त्रियांमध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा पापियांसाठी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेश्वर तुझे थाय साव स्त्रियांमध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा पापियांसाठी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेश्वर तुझे थाय साव स्त्रियांमध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा पापियांसाठी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेश्वर तुझे थाय साव स्त्रियांमध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा पापियांसाठी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेश्वर तुझे थाय साव स्त्रियांमध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा पापियांसाठी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेश्वर तुझे थाय साव स्त्रियांमध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा पापियांसाठी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेश्वर तुझे थाय साव स्त्रियांमध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा पापियांसाठी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेश्वर तुझे थाय साव स्त्रियांमध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा पापियांसाठी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला हे देवाची माय ये कोण एक गोड करून आर्कांच गाब्रिएलाच्या मान भोगतीपणान त्या वरवी ताणें तुका पयलेच फावट नावाडी म्हणून कृपेन बोलले हांव खरेपणी वदरेता हे सगळे कोण जावं मांडा कशी तुझ्या मनोरमन मुकुटाक आनी ती सोडून संसार सोरो पासून माय मारये तुझ्या दुलोबातान जागृताय दे वावराळ सवान सदांच तूं आमचे कुशीक राव गोश्ट आनी उसके तशें संतोष आमचे जिवीत आनी मन तुजें स्वाधीन करता सगळे जेजू खातीर तुजेंच करून घे आनी आमकां सासणांक लाभता तशें जावंक आमेन. आमचो आदार तांकां दोनयाच्या नांवान आसा ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला दोनिया ऐकून घे म्हजे मागणे आनी म्हजे हृदयान तुका पावोंक दोनी आसूं तुमचे थाई आनी तुमचे थाय प्रार्थुया घाल दोनिया तुजी नदर तुज्या चाकरांचेर जे आसात कुडीचे पिळेंत आनी दी विसो आत्म्यांक जांकां तुवें रोचलय अशें बदलून तांणी ताची चाल कश्टा वरवीं तांकां तुजे कुरपेन बेगीनच थारो मेळूंक आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. दोनया जेजू क्रिस्ता आसूं तुमचे मोदे तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर तुमचेर बेसांव घालूंक जो बापा आनी स्पिरिता सांगाता जी येताय आनी रात चलयताय सासण्याच्या सासनांक आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सोद पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार. सायबीण मायचें गायन T26 मारिया माय मोजी पेज 215 T26 पेज 215